नमस्कार गोंयकारांनो, हांव ऐश्वर्या सालगांवकर। सध्या हांव म्हापसा पेट्रोल पंपाचेर आयिल्लें पेट्रोल घालपाखातीर। एक जो इशू 4-5 दीस पयलीं एक जालो पर्वरी हांगासर। हांव बिचोले ना, पण हांगासर आतां सर बाकीचे बदलले, पण हांव काडटा, हांव तुमकां तें म्हणिना, हांव आतां काडटा। काडटा म्हटलं हांवें तुमकां, हांव काडटाय पण हांवें तुमकां सांगलें काडटा म्हणून, पण हांव आतां काडटा, आतांच काडटा पळय हांव। त्या टायमाचेर आमचो जो गोंयकार भाव आसा बिचोल साकून आपले आंबे घेवन पर्वरी विकपाक गेलो, जाल्यार ताका दिसलें सचिन मयेकर ह्या भुरग्याक सचिनांक तेंच्यांनी धांवडोवन घातलो। जेन्ना सचिनांक धांवडोवन घातलो, पुलिसांनी सांगलें की हांगासर तुका आंबे विकपाक गावना म्हणून, आनी बिचोलचो आमचो गोंयकार भुरगो। आतां हे तुमी पळयात, हो भायलो मनीस कितें, हो खंय रावला तो पळया, आनी हेका विचारपाक कोणूच ना रे। हांगा कितें पुलिसांक हफ्ते पावता, हे पळयात तुमी। हे चर्ची वयरसून संकल्प हॉस्पिटल आहा, आनी देवती सगळी, ह्या देवतेचेर गाडयो रावतात आनी तसले करता। वयल्या वाटेन काम चालू आसा, आनी अशा जाग्याचेर जेन्ना रावला पळय, त्या टायमार हांगासर एक्सिडंट प्रोन झोन म्हणटा आमी हेका, मेन एक्सिडंट झोन म्हणटा। आनी अशा जाग्याचेर रावून जेन्ना हे बिझनेस करता, हे तुमकां अलाउड आसा, पण तेच जर आमच्या जर गोंयकार भुरग्याक जर कितें करपाक जाय जाल्यार आमकां अलाउड ना। आज म्हाका दिसता की गोंय राज्य सरकार म्हणटा न्हू, हो इतलो लाचार जाला की आमकां गोंयकारांक कितें बिझनेस करपाक गेलो जाल्यार तांकां नाका, कित्याक गोंयकारांक खंय तरी ते कामाक दुसऱ्याच्या पांया कडेन दवरूंक सोदतात, आनी भायल्या लोकांक हांगासर राजा करपाक सोदतात। अशें जालें न्हू, भायले लोक येता आनी हांगासर दादागिरी करता, पण आमचे तेच जर गोंयकार भुरग्यांक जर बिझनेस करून पोट जर भरतले, चार पयशे जर कमयतले आपल्या फ्युचराक लागून, जाल्यार तांकां ते दिनात। हो खंयचो जस्टीस? आतां तुमकां मुद्दम येयला कित्याक सांग कळपाक लागून। पळयात कशा खंयच्या जाग्याचेर, ह्यो खंयच्या जाग्यार आसा तो पळयात तुमी कितें हो बसला हांगासर। म्हणजे भायले मायग्रंट्स आहा पळय, हेंकां खंयसरूय अलाउड आसा, हेंकां कोणीय दवरचे। म्हापसा म्युनिसिपालिटीचे चेअरपर्सनाक 4 पयशे गावल्यार तेका पुरो, तो हॅपी, जग मारिना म्हणटा दुनिया। हे पळयात, वयरसून संकल्प हॉस्पिटलाक वयरसून सकयल देंवता, हे सगळ्यांक अलाउड आसा। आनी हांगासर रावपाचें लोकांनी, आनी एक्सिडंट जाल्या उपरांत मागीर कितें, मागीर कोणी धांवपाचें, कोण बेकार आसा? असल्या भुरग्यांक तुमी धांवडोवन घाला मरे। मार्केटान ते आंबे पळय विकता न्हू, तेंकाय तसो टॅक्स पेयर दे, तेंचे कडसून टॅक्स घेतात, थंयसून तुमी सगळे हफ्ते घेतात। हांगासर हे भायल्या भायर आतां करपाक रेडी आहात तुमी, मागीर ते सचिनांक कित्याक विकपाक दिवंक ना? तर सचिनांक विकपाक दिवंक जाय आसलें न्हू। सचिन तुमच्या नाकाचेर कितें हे जालो, गुणो दवरलो तुमच्या नाकाचेर पुलिसांच्या, आनी हेणेन कितें तुमकां कितें बोल्सां भरली? याद मरे, पर्वरी एकाच जाग्यार न्हू। जेन्ना तेंच्यांनी सांगलें पुलिसान, आमी व्हिडिओ पळयलो की सचिन जेन्ना विकता, आमकां वयरसून साहेबाची ऑर्डर येयल्या। हांगा साहेबांची ऑर्डर येयना रे, न्याय हो सगळ्यांक सिमिलर आसपाक जाय। एकाच ज्युरिडिक्शनाक कित्याक तर खंयच्या साहेबान एकाच साहेबाक येयली ती ऑर्डर, बाकीच्यांकूय करा मरे। ह्या आतां एक्सिडंटाचो प्रोन झोन, लोक येतात रावतात पळोवपाक। थंयसर पळयात तुमी, आतां आनी एक लॉन रावला, फाटल्यान जर गाडी कोणाची आयली, ट्रक आयलो जावं कितें आयलें, ठोकतले आनी वयतले, मागीर कोणी धांवपाचें? हे तरी मेन हेजेर आसा, तो तरी भितून आसलो कदंबा डेपो कडेन, हो पळय मेन रोडाचेर आसा, आनी ती बीन देवती आसा। ही पळयात तुमी गाडयो कश्यो येतात त्यो। एक्सिडंटाक प्रोन झोन म्हणटा आमी, कारण हे चुकलो कोण जर मातसो जाल्यार थंयसर ठोकले एक्सिडंट न्हू। सो हे मातसो व्हिडिओ व्हायरल करा, आनी जा बिचारा गोंय राज्य सरकाराक, जेन्ना तुमी गोवा पुलीस जर म्हणटा सगळ्यांक सिमिलर 24 तास 7 दीस सगळ्यांक सिमिलर न्याय म्हणटा, जाल्यार ह्या भुरग्यांक हांगासर कित्याक दवरले, अशें रस्त्यांचेर कित्याक दवरलेले आसा? गोंयकारांक आमकां कित्याक त्रास करता, आनी भायल्या लोकांक तुमी माथ्यार घेवन कित्याक नासता, हो आमकां प्रश्न पडला। फाल्यां आमची भुरगीं जेन्ना ह्या सोसायटीन पांय दवरतात, बिझनेस करूंक वयतले, आमच्या भुरग्यांचेर खोड घालतात, पोटाचेर खोड घालतात, आनी भायल्या लोकांक तुमी माथ्यार घेवन नासतात। सो आमकां जस्टीस जाय, असल्या भुरग्यांक सगळ्यांक धांवडोवन घालात, सगळ्यांक सिमिलर दवरात न्याय। थँक्यू सो मच। आयज गोंयकार जेन्ना गोंयकारांक बिझनसान फुडें येवपाक जाय म्हणून आमचे मुख्यमंत्री सांगतात, स्वयंपूर्ण गोंय म्हणून प्रमोट करता, स्वयंपूर्ण गोंयची कॅम्पेन।
जाल्यार आयज सांगपाचें म्हटल्यार जेन्ना गोंयकार बिजनस करता जावं गोंयकार कितें हार्डवर्क करून कितें करपाक सोदता तेन्ना कितले पर्यंत तुमी हेरास करतात, जी सिस्टम आसा ती कितले पर्यंत हेरास करतात ती तुमी पळयात। आयज आंबे जे मानकुराद जे वखद मारिनासतना पिकयल्ले आंबे आसले ते हांवें चिंतलें की सामान्य गोंयकाराक सवाय भितून मेळोनी म्हणून। सो पर्वरी कदंबा डेपो आहा थंयसर हांव सायडीक रावल्लो आंबे घेवन, जाल्यार थंयसरल्यान म्हाका पुलिसांनी काडलो आनी काडलो कित्याक लागून की खंय तुका खंय उखलूंक लायला, खंय तुका मागीर कोर्टान म्हापशा वयचो पडटलो खंय कोर्टान। जेन्ना आमकां गोंयकारांक हे अशें सांगतात तेन्ना हांव त्या रोडान फाटलीं म्हाका दिसता 6-7 वर्सां त्या रोडान ट्रॅवल करता ऑलमोस्ट एवरी डे कसो। कदंबा डेपो कडल्यान जो रस्तो हितून फुडें हायवे कोकेरो सर्कला कडेन वयता त्या रोडान हांव फाटल्या 7-8 वर्सांक तरी ट्रॅवल करता रेग्युलर बेजीस। आनी थंयसर गोंयाच्या भायले लोक, हांव कोणाक कांय म्हणिना, पण गोंयाचे भायले लोक थंय फ्रुट्सां विकतात आनी थंयसर गर्दी जायना, कंजेशन बीन कांय नासता। पण हांव गोवन ग्रोवन जे आंबे म्हणजे मानकुराद आंबे जो गोंयचो आंबो, आनी जेन्ना गोंयान कितें भाजी आनी कितें जेन्ना जाता ती रस्त्याच्या सायडीक बसोन विकपाक शकता म्हणटा, आनी ज्या जाग्याचेर कंजेशन जाता सर्कल आनी कितें त्या जाग्यार बसोंक नासलो। थंयसर ज्या जाग्यार बसलो थंयसर भायले लोक रेग्युलरली आतां हांव कितले वर्सां पळयता 7-8 वर्सां पळयता की भायले लोक येवन थंयसर फ्रुट्सां आनी कितें विकता, कोणी तांकां कांय म्हणिना। पण जेन्ना एक गोंयकार हांव जो आंबो गोंयचो आंबो, भायलो खंयचे भायले फ्रूट नासले, गोंयचो आंबो थंयसर सामान्य गोंयकारांक सवाय भितून कॅमिकल फ्री आंबो गावोनी म्हणून थंयसर आंबे घेवन बसलेलो, जाल्यार थंय पुलिसांची गाडी येयली आनी तेंच्यांनी म्हाका थंयसरलो काड म्हूण सांगलें, काडटा म्हूण सांगलें, पण बाकी बसतले तांकां मागीर तुमी तशेंच एक्शन घेया म्हूण इतलेच थंडपणान सांगलें। पण जे पुलीस येता तेन्ना ज्या भाशेन आमचे कडेन सामान्य गोंयकारां कडेन उलयता ते खंय तरी दुसऱ्या वाटेन वयता।